हाय गुड इवनिंग. हांव विनोद पाटील आनी हांव सद्या आसा पणजे पणजे सांतिनेज स्टेट बँक थंय आसा. सो हांगासर आतां हे हांगा सेवेचे खणटात. आतां आरती जाल्यार खणटात, कितें खणटात तें मातशें पळोवया. हांगासर दाखयता तुमकां. यो आता हे सेवेचे पाय हांगासर हे वणको मारला. हे पळय, हे वणको मारला. हे पांय आतां फुडें गेला. Yes. सो हांगासर सांतिनेजीचे सेवेचे काम करता स्मार्ट सिटीचे. आतां एका 10-12 वर्सां जाली तरी हे स्मार्ट सिटी काम चालूच आसा. फाटल्या फावटी मार्चान सांगलेलें की सगळीं स्मार्ट सिटी कामां क्लियर जातली आनी हांगासर कांयच उरचें ना. तुमी पळयता आसतलें हांगासर सगळें खणून दवरलां. हे खणटात कितें खणटले हांगासर सगळें बरें अशें सारकें ना. खंय रोडार म्हणजे पॅड मारलेले रस्त्याचेर. हे तुमी फुडें पळयता तें गार्डन आसा. त्या गार्डनाक सुद्दां एक्चुली स्मार्ट सिटी अंतर्गत त्या गार्डन क्लीन करपाक जाय आशिल्लें. ते न्यू ते आसा पळय स्ट्रक्चर ते बांदपाक जाय आसलें. आतां थोड्या दिसांनी परत ते गार्डन डेमोलिश करतले, परत ते न्यू बांदतले. आतां तुमी करता तरी कितें? बाकीचे स्विडन नॉर्वेकान थंयसर आतां थंयसर चार्जिंगाचे रोड जाला. ओके. सो तुमी कितें करतले? हे चार्जिंगाचे रोड हांगा परत गोंयान येतले, इंडियन येतले 10 आनी 5 वर्सां परत रोड खणटले, परत तुमी चार्जिंग रोड घालतले. चलता तुमी करता कितें हांगासर? ओके. सो हांव एक सांगपाक सोदतां, पणजे ही कोणाची बापायची न्हू. पणजे हांगासर जितले लोक वावरता, जो लोक पत्रा देवीच्यान पणजे येता, काणकोणच्यान पणजे येता, मोल्याच्यान पणजे येता, मुरगांवच्यान पणजे येता, ती सगळ्यांची पणजेकारांची पणजी गोंयची राजधानी आनी सगळ्या गोंयचें काळीज म्हणटा तें पणजे. आनी पणजे तुमी सगळी वाट लावन दवरल्यात. जाय ते खणटात. रोड सारके ना तुमचे, ट्राफीक सिग्नल सारके ना हांगासर. तुमचे कितें केलां तें सारकें ना. तुमी करता तरी कितें? जाय ते वाट लावन दवरला. सगळ्या रोडाचेर सामकें खणून सारकें जाणटेला चडपाक वचना. ट्राफीक सिग्नल रोड सामके पिड्यार आसा. येता वयता लोकांक त्रास जाता हांगासर. हेतून तुमचो इन्सिडंट म्हणजे रोड एक्सिडंट जावपाक शकता. फाल्यां सकाळीं हांगासर कितें पावस येयलो जाल्यार सगळें हांगासर उदक भरतलें. आनी तुमकां खबर आसा पणजेन मातसो जर पावस पडलो 24 hours न्हू, फूल पणजे बुडली. फूल पणजे गाबार. तुमी करता कितें? इतलो पयसो टॅक्स पेर पयसो तुमी वयता खंय इतलो? तुमची कामां सारकी ना. प्रॉपर प्लानिंग येना. खंयचेंच काम करपाच्या पयलीं हें प्लान करपाचें बाबा. आपणाक कितलो लेबर लागतलो, आपणाक कितलें सिमेंट लागतलें, हें सगळें प्लानिंग करपाक जाय. तुमी आयज करता, परत खणटा, परत करता, परत खणटा. चल्लां कितें? फक्त पणजेच न्हू,
फूल गोंयभर न्ही रोडाची हालत सामकी बिकट आसा. PWD डिपार्टमेंट कांय करिना. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आतां थंय वाट चल्ला. तर तुमी करता कितें? अंडरग्रावंडींग केबल घालून दवरला तुमी हांगा सगळे लायटीचे पोल तशेंच उबे आसा ते काळा वाट लावन दवरला. पणजे स्मार्ट सिटी नांवान सगळें करप्शन जाल्लें आसा. व्हडलें करप्शन, बीग करप्शन म्हणटा आनी कांयच ना हितून. सो सगळ्या गोंयच्या जनतेनी एका सगळें एका कितें करता पळय तें गव्हर्मेंट तें सगळें चूक आसा, रॉंग आसा. हे सिद्ध करून दाखोवपाक जाय. थँक्यू.